ॲथरच्या दमदार स्कूटर्स आता कुडाळमध्ये. ॲथर 450 आणि ॲथर रिस्टा. आजच भेट द्या Ather showroom, Mumbai Goa highway, Kudal, hotel spice कोकणच्या समोर. संपर्क 97 30 10 64 77. गोंयकारां वांगडा गद्दारी हे आतांचीच गजाल न्हू, गेली 60 वर्सां जाली गोंय मुक्त जावन फक्त गोंयकारां वांगडा गद्दारीच जाल्या. आनी गोंयांत जे प्रायवेट कंपनीज ह्या सरकारांनी हाडले, सरकार येयले सरकार गेले आनी सगळ्या सरकारांनी फक्त गोंयकारांक फटयले. गोंयकारांक रेक्रुटमेंट करपाक लागून नाजाल्यार गोंयकारांक एम्प्लॉय करपाक लागून जे पॉलिसी जावपाक जाय ते पॉलिसी 60 वर्सां जाले तरी आजून पर्यंत जावंक ना. हो एक व्हडलो बिट्रेयल आसा. आनी आतांच आमी पळयलें की आयज एक न्यूज आवट जाली जी आमी सकाळीच हांवें 8 सुमार हांवें पोस्ट केल्लो की MNS जे आसा तेचो प्रेजिडंट मिस्टर धीरज परब म्हणून जो कुडाळाचो आसा, तेणी कुडाळ सिंधुदुर्ग हेतूंतलो तालुक्यांतलो, सो तेणी कुडाळ हांगा एक जॉब फेअर ऑर्गनायज केल्ले आनी ते केल्ले MRF कंपनीक लागून. MRF कंपनीन जे भुरगे जाय ते रेक्रूट करपाक लागून तेणे ते जॉब फेअर ऑर्गनायज केल्ले. हो इशू जाल्या उपरांत आमी पोस्ट घातल्या उपरांत मागीर मातसो बोवाळ जाल्या उपरांत ही न्यूज सगळ्याक आवट जाली. मागीर MRFान क्लॅरिफिकेशन दिलें की हे फेक आसा म्हणून. पूण मागीर तेंचो जो प्रेजिडंट आसा तेणे तो मेल तेंचो आवट केलो की MRFान तेका 9 सप्टेंबराक कन्फर्मेशन दिलें आनी तेंच्या सायडीनच्यान कोण कोण थंय वयतलो ते एटेंड करतलो आनी तेका thank you म्हटलें आनी हो जॉब फेअर करपाक अप्रुवल दिलें. आनी हेच्या वयल्यान MRF हेंची फटींगपणां आसा पळय ती एक्सपोज जाल्ली आसा. हे अशेंच न्हू, हेच्या पयलीं कितलेशेच जॉब फेअर महाराष्ट्रान ह्या कंपनींनी केल्ले आसा, हेच्या पयलीं फार्मास्युटिकल कंपनींनी केल्ले आसा. आमी 2018च्यान सांगता की हे जे कंपनीज आसा हे गोंयकारांक फटयतात, गोंयचो रिसोर्स यूज करतात, गोंयची जमीन यूज करतात, गोंयकारांक फटयतात, गोंयचें उदक यूज करतात, गोंयची लायट यूज करतात, गोंयचो ट्रान्सपोर्ट यूज करतात, सगळे गोंयचे यूज करता आनी जॉब काडटात आनी भायल्या लोकांक दिता. Because हे चडशे मॅनेजमेंट आसा पळय हे भायले आसा. ह्या MRFाचे कोण मॅनेजमेंट आसा पळय हे चॅक करचें पडटलें, कित्याक जेन्ना आमी फार्मास्युटिकल कंपनीन गेल्ले तेन्ना आमकां कळ्ळें की मॅक्झिमम जे मॅनेजर्स आसा, टॉप मॅनेजमेंट आसा, रेक्रुटमेंट करपी जे मॅनेजमेंट आसा ते मॅक्झिमम भायले आसा आनी ते आपल्या स्टेटीन वचोन ते लोकल आपल्या लोकलांक थंयसर ते आनी गोंयान हाडटात आनी लोकल करतात, तांकां एम्प्लॉय करता. सो ह्या MRFाक आमी वॉर्निंग दिता की फाल्यां जो तुजो 12 तारखेचो जो तुमचो रेक्रुटमेंट ड्रायव्ह आसा हो कॅन्सल करचो. हो जर तुमी करीत, हो जर तुमी कंटिन्यू करशात आनी ह्याय फुडें जर करशात जाल्यार आरजी स्टायलीन तुमकां कितें धडो शिकोवपाक जाय पळय तो आमी शिकयतलो. आनी हे मॅनेजर जे स्पेशली भायले मॅनेजर आसा, तुमी गोंयान रावतात, आयज तुमी गोंयान सगळ्याक फ्लॅटां घेतले आसतले, बंगले घेतले आसतले, तुमच्या भुरग्यांक शिक्षणाक घातले आसतले, तुमची साटली पोटली जर तुमच्या गांवांक जर वचपाचें तुमकां अशें दिसता जाल्यार आरजी कडेन हो पंगा घेया. तुमकां आमी डायरेक्ट वॉर्निंग दिता कित्याक हें उदक आसा तें माथ्या वयर गेल्लें आसा. आयज नेपालान कितें जालां तें तुमी पळयल्लें आसा. आयज नेपालान जालां तीच परिस्थिती आयज गोंयान आसा. आयज गोंयान एकट्या भुरग्याक शिकोवन जॉब मेळना, तेका बरी सॅलरी मेळना, तेका कॉन्ट्रॅक्टाचेर वर्सान वर्सां तुमी कामाक लायतात, तो आपलो फ्लॅट घेवपाक शकना, तो आपलो जागो घेवपाक शकना, तो लग्न जावपाक शकना, तो आपल्या आवय बापायक पळोवपाक शकना. ही परिस्थिती तुमी गोंयकाराची केल्ली आसा. हे जेन झी जे म्हणटा पळय हे जर जागे जाले आनी एक दीस जातलेच जाल्यार ह्या कंपनीक आरजी तर ओगी रावपाचेच ना, पूण एक टायम असो येतलो गोंयकारूय ह्या कंपनीक ओगी रावपाचो ना. आनी जे मॅनेजर्स गोंयकारां कडेन हांगा गोंयान येवन गद्दारी करता पळय हेंकां कसो धडो शिकोवपाक जाय आनी हेची साटली पोटली हेंच्या भुरग्या बायलांक सकट गांवांक कशी धाडपाक जाय पळय आरजी पळयतली. वॉर्निंग दिता आमी तुमकां. आमचे दिवसभरातले सर्व अपडेट्स, ताज्या घडामोडी आणि थेट लाईव्ह पाहण्यासाठी सबस्क्राईब करा, लाईक करा. कोकणचं नंबर 1 महा चॅनल कोकण 7 लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल.